समजून येता की जर आमी कोणाकूय एक उदकाचो ग्लास दिलो तर देव ताका आशिर्वादान बोल्ल्या शिवाय रावचो ना. मोगाळ भाव-भयणांनो, दुसऱ्या राजाच्या 4थ्या आविसरान आलिशान केल्ली 5 विजमितां आमकां पळोवंक मेळटा. एलियान आनी आलिशान केल्ल्या अजापान सारकेपण आसलें तरी आलिशान केल्लीं विजमितां खूब व्हड आनी अजापाचीं अशीं जावन आसलीं. 4था आविसर आनी पयले वळीन आमी पळोवया. ह्या सुवातेर जी बायल आसा तिच्या घोवाक आलिशा बरे भशेन वळखतालो आनी तिजो गोरकार बरो विस्वासी जावन आसलो. आजो तो आमकां उगडास करून दिता. जेन्ना तो मेलो तेन्ना तो रिणकारी जावन आसलो आनी ताच्या मरणा उपरांत ताजो धनी तें घेवंक आयलो. त्या काळार जर ताणें रीण फारीक करूंक ना आनी जाचे कडल्यान तें रीण घेतलेलें आसा तो मनीस येतालो आनी तांकां गुलाम करून व्हरतालो आनी रीण फारीक जायसर तो तांचे कडल्यान काम करून घेतालो. आतां ह्या राणबायलेच्या भुरग्याक तो धनी व्हरचो आसलो. ह्या सुवातेर रिणा संबंदी आमकां दिश्टी पडटा. तें म्हणजे जर आमच्या लागीं रीण फारीक करूंक जावचें ना अशें आमकां दिसता जाल्यार त्या मनशान रीण काडचेंच न्हय. पूण जायते फावटी अशें जाता की आमी जें कितें देवाक दिवंक जाय तें दिनात. त्याच पासत आमकां व्हड संकश्ट आनी दूख सोंसचें पडटा. देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जायना कारण आमी देवाक दिना त्या पासत. जें कितें आमी दिवंक जाय तें दिवचें पडटा म्हणून दिवचें न्हय तर देवान दिल्ली जी आज्ञा आसा त्या प्रमाणे आमी तें करूंक जाय. जेन्ना आमी आमच्या पागारांतल्यान आनी धंद्यांतल्यान 10 वांटो दोनयाच्या भांडारांत हाडटात तेन्ना आमी गुणगुणो नासतना तो दिवंक जाय कारण ते पयशे देवाच्या वावरा पासत उजार करतात. ते कोण खावंक शकना. मोगाळ भाव-भयणांनो, आयज जायते जाण देवाक पासून सारकें आपणाचें जें कितें दिवपाचें आसा तें दिनात आनी त्याच पासत ते दिनात आनी तांकां देवा कडल्यान मेळना. देव गरीब न्हय. तुजे कडेन जें कितें आसा तें तुजेंच जावन आसा पूण देवाच्या वावरा पासत तूं कितें दिवंक पळयता हें देव तुजें काळीज पळयता. आयज जायते लोक ह्या संवसारांत अशे आसात तांणी आपणाची सगली गिरायस्काय आपणा कडेन दवरलेली आसा. तातूंतली तांणी थोडी पासून दुसऱ्या पासत उजार करूंक ना. त्याच पासत अकस्मात आयलोलें दूख तांचे कडेन सोंसूंक जायना. ते ह्या आनी त्या सुवातेचेर वेतात पूण हाजें कारण कितें हें केन्नाच ते सोदूंक वचनात. हांव हें ऑन भावार्थ्या संबंदी उलयना तर भावार्थ्या संबंदीच उलयता. मोगाळ भाव-भयणांनो, आलिशान केल्लें विजमीत व्हड जावन आसलें. त्या घरांत तेलाची बांय आसलोल्या सारकें दिसून येता. एलियान दुकळाच्या दिसांनी एका राणबायलेच्या घरा वचून व्हड अजाप केल्लें आसलें आनी आयज तसलेंच अजाप आलिशाय करता आसतना आमकां पळोवंक मेळटा. रिकामें आयदन बरोन व्हांवता पूण ह्या वेळार आलिशान केल्लें हें अजाप एलियान केल्ल्या अजापावून व्हड जावन आसलें. तिणें आलिशाक पळयलो आनी तिका दिसलें हो देवाचो मनीस हाज्या पासत कितें तरी करूंक जाय. तिणें आपणाच्या गोरकाराच्या आदारान देवाच्या मनशाक आपणाच्या घरांत एक कूड सांबाळून दवरली. जेन्ना एलिशा
त्या गांवांतल्यान वेतालो तेन्ना तेन्ना तो त्या सुवातेचेर रावतालो. देवाच्या मनशाक अशे तरेन जर कोणें मान दिलो तर देव तांकां आपल्या आशिर्वादान भरल्या शिवाय रावचो ना. मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 10वो आविसर आनी 42वी वळ जर आमी वाचली तर आमकां समजून येता की जर आमी कोणाकूय एक उदकाचो ग्लास दिलो तर देव ताका आशिर्वादान भरल्या शिवाय रावचो ना. तुमी ती वळ वाचून पळयात, समजून घेयात. जशें त्या ओस्तरेन आलिशाक मोग दाखयलो तसोच ताणें देवाचे खुशे प्रमाणे जायत्या वर्सांनी तिच्या मेलोल्या पुताक जिवंत केलो. आलिशान जी पद्दत उपेगांत हाडली ती एलिया सारकीच जावन आसली. त्या मेल्ल्या तरणाट्या भुरग्याक ताणें जिवंत केलो. मोगा इश्टानो, आयज आमी आमच्या पातकाक लागून आनी वायट कोडण्याक लागून मेलोले आसात. पूण जेन्ना दोनूय जेजूक आमी आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतात तेन्नाच आमचें जिवीत बदलूंक शकता. आमी मरणांतल्यान जिवंत जातात. आमच्या पातकाच्या गुलामपणांतल्यान आमकां सुटका फावो जाता. दोनूय जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा. कारण दोनूय जेजू म्हणटा, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच जावन आसा. जो म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवंत आसतलो. जर हें तूं सोत मानताय जाल्यार देवाचो आशिर्वाद तुका फावो जातलो. देवाच्या उतरां पासत आमी ताचे व्हड उपकार आठोवंक जाय. आलिशान केल्लें चवथें विजमीत जेवणा संबंदी आसलें. बाकनारांची भुरगीं त्या सुवातेचेर शिकतालीं. तांच्या जिवितान आलिशान केल्लें हें व्हड विजमीत जावन आसलें. आनी त्याच वेळार इस्रायेलान दुकोळ पडलेलो आसलो. आनी त्या वेळार तातूंतलो एक भुरगो कसली तरी रानवटी फळां मेळटलीं काय म्हणून भायर गेल्लो आसलो. आनी रानान ताका एक वाल दिश्टी पडली आनी तिका फळां आसलीं. ती काडून ताणें खाल्ली. मोगा इश्टानो, मुखार आमी पळयता दुसरो राजा 4थो आविसर 40 आनी 41वी वळीन परत आनीक एकदां आलिशान व्हड अजाप केल्लें आसलें. ती फळां विशारी जावन आसलीं पूण ताणें ती बरीं केल्लीं आसलीं. पूण देवाक खंयचीच गजाल आगोड अशी ना. त्या भुरग्यांनी त्या फळांची भाजी केली आनी ती खाल्ली. उपरांत कितें घडटा? ती भाजी एलिशान सारकी केल्ली आसली. ती फळां विशारीत जावन आसलीं. देवाक खंयचीच गजाल आगोड अशी न्हय. देव आपणाचे येवजणे प्रमाणे सगळें करता. तो तुज्या आनी म्हज्या जिवितानूय व्हड कामां करूंक पळयता. पूण आमी ताका आजुनूय सुयेग दिवंक ना. त्याच पसत आमच्या जिवितान व्हड कामां आजुनूय जावंक ना. मोगा बाबणानो, देवाचें उतर म्हत्वाचें जावन आसा. देवाचें उतर एक जिवीत जावन आसा. तें म्होंवा परस गोड जावन आसा. तें जण एकल्याच्या जिविताक एक उदक जावन आसा. तें जेवण जावन आसा. देवाच्या उतरा उद्देशींच मनीस जिवंक शकता. देवाच्या उतरान जेवण आसा. खरेंच मोगा बाबणानो, मॅथ्यूवाचो 4थो आविसर आनी 4थी वळ तुमी वाचात. तुमकां समजून येतलें की मनीस जेवणानूच जियेना, तो देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेल्या उतरा उद्देशीं जियेता. कावळ्याच्या काव काव करणाऱ्या पिलांकूय तो जेवण दिता. तोच देव आमच्या कुडी पासत लागणाऱ्यो सगल्यो वस्तू दिता. ताजेर आमी केदींच दुबाव दवरूंक जायना. दुकानांत आसतना ती विशारी फळां ताणीं खाल्लीं. तांकां खबर नासली की ती विशारी फळां आसात म्हूण. पूण त्या भुरग्याचो जीव ताणें साल्वार केल्लो आसलो.
आलिशान हें कशें केलें? ताका देवान दिल्ल्या व्हड आदारा वरवीं ताणें हें केलें. मोगा इश्टानो, आयज आमी आमच्या कुडी पासत कितें करतात हें पळयात. आमची कूड आमी बरे भशेन नेटयतात. आमकां संवसारांत जें कितें जाय तें आमी घेवंक पळयतात. पूण देवाच्या भुरग्यां पासत आमी आयज पासून कितें केल्लें आसा? एकलो बरें खाता, दुसऱ्याक कांयच मेळना. एकलो बरो जेवता, दुसऱ्याक पेज पासून मेळना. खरेंच इतले वायट तरेचे दीस आयज संवसारांत लोकांचे जाल्ले आसा. देवाच्या नांवा पासत आनी देवाच्या उतरा पासत जायते जाण आयज दुकान आसात, त्रासान आसात, बोनकुड्यांनी आसात. तांचे पासत आमी कितें केल्लें आसा? आनी आयज तूं तुकांत विचार, तुवें असल्या लोकां पासत कितें केल्लें आसा? गरीबसाणेन जियेतात तांचे पासत आमी कांयच करूंक जायना? आमचो त्या सुवातेचेर कांयच अधिकार ना? देवान आमकां वेंचून काडल्या फकत आमी आमचेंच पळोवचें? ना मोगाळ भावणां, आयज जें कितें देवान तुका देणें दिल्लें आसा तें तुवें दुसऱ्याच्या पासत उपेगात हाडूंक जाय. आलिशाक व्हड अजाप करपाचें देणें देवानच दिल्लें आसलें. 4 आविसोर 43 आनी 44 वळीन आमी आतां पळोवया. ह्या घडणेवेल्यान जेजून संवसारांत आसतना केल्ल्या व्हड विजमिताचो आमकां उगडास येता. ताणें थोडेच उणे वो भाकऱ्यो आनी थोडीच निस्तीं कितल्या हजार लोकांक वाटलीं जायत? सुमार 5,000 लोकांक ताणें वाटलीं. हे 5,000 दादलेच नासले, तर बायलां आनी तांची भुरगीं आसलीं. आनी दुसरे फावट ताणें अशेच तरेचें विजमीत केलें आनी 7,000 दादले लोक जेवले, तांची बायलां आनी तांची भुरगीं. तर मोगाळ बाबडनो, हें केदें व्हडलें विजमीत जायत? आयज संवसारांत तोच देव आसा. आयज संवसारांत ताजी व्हड गोवायकी आमी दिवंक जाय. तो तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत व्हड काम करूंक पळयता. एलियान जेन्ना एका राण बायलेच्या म्हणजे विधवेच्या घरांत रावून तिच्या पिठाचो दोबो आनी तेलाची बाटली ताणें सोंपूंक दिवंक ना. ती खावन पिवन बरे भशेन रावलीं, पूण तातूंतलें पीठ आनी तेल केन्नाच काबार जावंक ना. हें कित्याक घडलें? देवाचो आशिर्वाद आसल्या शिवाय हें घडटा? आयज तुमी म्हणटले, आयज हें कित्याक घडना? आयज देव अशें कित्याक करता? आमी तर इतलीं गरीब, आमकां देवान कित्याक असलें दिवंक ना? पूण मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, म्हाका एका भावाचो उगडास आसा. ताणें खूद आपल्या तोंडांतल्यान म्हाका सांगलेलें आसा. थोडेशेच तांदूळ 3 म्हयने पर्यंत ती खातालीं. तांच्या घरांत कांयच नासलें. पूण तो भाव म्हणटा, म्हज्या दोब्यांत हे 3 म्हयने पर्यंत तांदूळ जाले कशे? थोडेशेच तांदूळ वाडले कशे? खरेंच अजाप करी सारकी ही गजाल जावन आसा. ही गजाल खूब वर्सांची न्हय. ही गजाल हालींचीच, आतांचीच, थोड्याच म्हयन्या पयलीं हें घडलेलें आसा. आनी आयज तो भाव हें पवित्र पुस्तकाचें वाचप आयकता, तो शिकता. देवान ताका जायते आशिर्वादान भरलेलो आसा. खरेंच देव केन्नाच कोणाच्या रिणान रावना. तो सगल्यांक आपल्याच्या आशिर्वादान भरल्या शिवाय रावना. कारण ताजो तितलोच व्हड भावार्थ आसलो. ताज्या भावार्था प्रमाणे ताका फावो जालें. जर आयज तुजो इतलो व्हड भावार्थ आसा जाल्यार आयज देव तुकाय फारीक करतलो. देवाक खंयची गजाल उणी आसा वो देवा कडेन कितें जायना अशें आसा? देवान तर स्वर्ग आनी संवसारच रचलो आनी सादी गजाल ताजे लागीं जायना? मोगा बाबडनो, खरेंच देवाचो आशिर्वाद आमकां जाय. आयज ह्या सुवातेचेर जायत्यो गजाली आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या सुवातेर नामानाची खबर आमकां पळोवंक मेळटा. नामानाच्या बायलेची एक चाकून आसली आनी तें एक ल्हान भुरगें जावन आसलें. आनी नामान वो कसो आसलो तो आमकां खबरच आसा. तो कोडाचो मनीस जावन आसलो. पूण जेन्ना हें ल्हानशें भुरगें
ताका आपणाच्या देवाची गोवायकी दिता. तर ते म्हणटा, म्हजो धनी जर इस्रायलांत आसलो जाल्यार तो ह्या कोडा पासून बरो जातलो. मोगा भावपणानो, खरेंच नामानाचें कोड कोणाच्यानूच काडूंक जावचें नासलें. पूण हें कोड कशें पयस जालें? तर ताणें देवाचेर विस्वास दवरलो. तो एक सेनापती जावन आसलो आनी ताचें दूख पयस जावचें अशें ह्या ल्हानशा भुरग्याक समजून आयलें. ह्या ल्हानशा भुरग्यानूच कदाचित मागणें केलें जायत आनी त्या प्रमाणें नामान बरो जालो. नामानाक कितें सांगलें? फकत जें कितें ताका आलिशान सांगलें तेंच ताणें करूंक जाय आसलें. आलिशान जें कितें ताका सांगलें तें ताणें आयकलें. जो मनीस आयज देवाचें आयकता ताच्या जिवितांत कसलेंच दुयेंस आनी पिडा येवंक शकना. नामान जरी कोडी आसलो तरी तो व्हड मनीस जावन आसलो. तो आलिशा कडेन आयलो. आलिशान ताका सांगलें, वच, 7 फावटी जॉर्डनाच्या न्हंयत वच आनी न्हांव. खरें म्हणजे जॉर्डनाची न्हंय ही एकदम घाण उदकाची जावन आसली. पूण येदो व्हडलो मनीस देवाचें उतर आयकता आनी त्या न्हंयत वेता. 7 फावटी तो न्हांवता आनी ताजें कोड वेता. कितलें व्हड ह्या सुवातेचेर विस्मीत घडटा तें पळयात. ताजें कोड फकत देवाच्या उतरा उदेशी वचूंक पावलें. आयज मनशाक फकत देवाचो आवाज जाय, देवाचें उतर जाय, तो बरो जावंक शकता. मोगा भावणां, खरेंच हाजी उरलेली खबर आमी फुडल्या कार्यावळींत पळोवया. तर मोगा भावणां, आयची कार्यावळ तुमकां कशी लागली हें चीट बरोवन तुमी म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. ही कार्यावळ आमी हांगासर पळोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.